साल्वादोर दी मुंडा हांगा पारंपारीक निरोगीपण आनी समग्र भलायकी सेवा वाडोवपाच्या तोखणायेच्या यत्नांत JCI पणजीन पारंकुटीच्या सहकार्यान आयतारा आयुर्वेदा सयत भलायकी शिबीर यशस्वीपणान घडोवन हाडले। हे शिबीर आयुर्वेदीक डॉक्टर तीर्था हांणी घडोवन हाडले आनी हाजीर आशिल्ल्या सगळ्यांक तज्ञ मार्गदर्शन आनी वैयक्तीक लक्ष दिवन तांकां तांच्या आयुर्वेदीक बुद्धी आनी वेव्हारीक आव्हानांक मदत केली आनी गोंयांत वाडत वचपी दुयेंसां गोडेमूत, थायरॉयड, रक्तदाब ह्या रोगांचेर मात करपी वखदां आयुर्वेदांत आसा आनी हीच वखदां वापरची जाणे करून ह्या रोगाची वाड जावची न्ही अशें सांगलें आनी सहभागी जाल्ल्यान आपले विचार मांडले। नॅशनल फॅमिली हेल्थ सर्विसान गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया तांच्या एक डेटा शीट प्रोड्यूस केली। तातूंत आतां एक डिटेक्ट जाला की गोवा वाठारांत म्हणजे आतां फुडें जे कितें लायफस्टायल डिजॉर्डर आसा जशे डायबिटीज जाले, थायरॉयड जाले, BP जाले, हे जे प्रमाण वाडत जावपा आसा सो ताज्या खातीर आयुर्वेदा कडेन लोकांनी वळिल्ले खूब इम्पॉर्टंट आसा। सो प्रिवेंशन इज बेटर दॅन क्युअर म्हणून ताज्या खातीर सगळ्यांनी आयुर्वेदा कडेन पळोवपाक जाय आनी प्रत्येक घरान आयुर्वेद आसपा जाय। ओके, आता आयज हांव सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा। फर्स्ट म्हणल्यार CMाक म्हणटा, ताच्या मागीर विश्वदीप राणेक म्हणटा आनी नरेंद्र मोदीकूय म्हणटा आनी JCI पणजेन म्हाका वो कॅम्प ऑर्गनायज केल्लो तांकांय थँक्यू म्हणटा। आयज आमी हांगा JCI पणजेच्या तर्फे आयुर्वेदीक मेडिकल कॅम्प ऑर्गनायज केल्लो। आमच्या CMान आनी आमच्या हेल्थ मिनिस्टरान आनी आमच्या प्रधानमंत्र्यान ही योजना काडला जितून सगळ्या घरांनी आयुर्वेदा पावचो। त्याच्या खातीर आमी हांगा एक कॅम्प केल्लो साल्वादोर मुंडो हांगासर आनी आमकां बरो प्रतिसाद मेळ्ळो आनी एप्रोक्सिमेटली अरावंड 50 तरी लोक हांगासर आयज ह्या सुविधेचो फायदो घेतला। हांव दोतोरांचे थँक्यू म्हणटा हांगासर तेंच्यांनी तेंची सर्वीस प्रोवायड केल्या बद्दल आनी ज्या लोकांनी हांगा आमकां एक प्रायमरी स्कुलान जागो दिला तांकांय हांव थँक्यू म्हणटा। कशें जालें कॅम्प बरो आसलो आनी अशे कॅम्प आमच्या गांवांनी येवप म्हणल्यार आमकां हेल्प जाता खूब बिकॉज कॅन से कोण पावना, कोण वचूं शकना, गांवा भायर वचूं शकना, तांकां लागीं खंयचे हाडून आतां कॅम्प केलो सो आमकां बरें जालें। कोण ते जाणटी कोण पयस वचूं शकना सो आतां लोकेलिटीन कॅम्प आसा म्हणून ती येवन कॅम्प कसो म्हणजे दोतोराक मेळोन कशें कितें आसलें सगळें पळोवन गेली, आपले हेल्थ चॅकअप जालो सो कॅम्प वॉज वेरी खरेंच गांवच्या स्पेशली विलेज लोकांक गांवच्या लोकांक JCI तर्फे एक बरो स्टेप्स आसा आनी हितून आयज जर आमचे कडेन एकूच स्पेशलिटी असेल स्पेशलिटी डॉक्टरांचे कोर्स हांगा हाडले स्पेशली बोन, इयर एंड वेगळे वेगळे जाल्यार तेजी खुबूच लोकांक फायदो जातलो। तशेंच म्हाका दिसता शहरा पेक्षा गांवच्या लोकांक JCIन अशे कॅम्प ऑर्गनायज करचे तितून गांवचे जे सरावले काम करणारे आसा तांकां हेजी नॉलेज नासता, ताका तेंची जागृती जातली आनी लोकांची भलायकी बरी भलायकी करपाक आदार जाता।